अरे आज आमचे रेड क्रॉस सोसायटी एंड गणेश महोत्सव कमिटीन ब्लड डोनेशन कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा आज हांगा आनी म्हाका दिसता ह्या ओकेजनाचेर असले कॅम्प करून लोकांचे लायफ सेव करप is very important, and it is a very strong message that goes in the society. It also tells the donors that they should come forward, donate blood. As blood donation camps are very important basically because voluntary donations म्हणून असताले पहिले तो कन्सेप्ट आता कमी जायत वता म्हणून आम्ही जेन्ना कॅम्प करता तेन्ना आमकां ब्लड स्टॉक मेळटा तो स्टॉक वी कॅन यूज टू सेव लायफ सो दिस इज very इम्पॉर्टंट. गणेश चतुर्थीच्या सिजनान आमी हे सेलिब्रेट करतात ब्लड डोनेशन कॅम्प आनी अशें आमी चिंतलां की फुडें दिवाळीक क्रिसमसाक ईदाक असोच ब्लड डोनेशन कॅम्प करपाचें चिंतलां. सगळ्यांनी हेका सहभाग दिवचो आनी हे मोठ्या प्रमाणात आमी ब्लड डोनेशन करचें. थँक्यू. आज ब्लड डोनेशन दिवपाचो आज कॅम्प आयोजिला ते आमच्या पणजेच्या गणेश मंडळांनी आनी खरें म्हणल्यार ब्लडाची चड गरज आहा आनी ही ब्लड जो कोण पळय दिता तांकां हांव एकदम थँक्यू म्हणटा कित्याक आमच्यान दिवंक जायना. हांव दिवपी, हांव पयलीं दिवपी, हांव जालें 85. आतां यंग भुरग्यांनी ब्लड डोनेशन करचें आनी हे जे कोणाक गरज आहा रक्ताची तांकां दिवचें तेन्ना तुमचें सगळें सार्थक जातलें अशें म्हणून म्हाका.